Come this side. Come this side. Boys, come this side. हांगा एक वास्को शहरान एक बोर्ड लॉन्च जाल्ली आयज तेचे इनॉग्रेट जालें खरी बरी गजाल वास्कोन म्हाका खबर कशें आसलेले परिस्थितीन आयज सगळ्या भुरग्यांक दाखोवन दिले कित्याक बाबा कितें वास्कोन जावपाचें आसा खरी खुशाची गजाल आमच्या वास्कोन काय जालें कितें तरी येयलें स्टार्ट जालें आमदारान देव बरें करूं म्हणटा आमच्या कावन्सिलराचें बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच प्रकल्प आनी वास्को शहरान येवपाचे आहा तितून तुमी सगळ्यांनी हातभार लावचो इतलेंच सांगता आनी देव बरें करूं म्हणटा जय हिंद जय गोवा जय हिंद जय भारत माता की भारत माता की भारत माता की इंडियन नेवी की इंडियन नेवी की इंडियन नेवी की बोट लाएंगे एज पर आमच्या हितून सिस्टमाचेर जी पोन्नी घरां आसात ते थोड्या लोकांनी आपणाची घरां येवन एसेस करूंक ना म्हण त्या खातीर आमी हो ड्रायव्ह केलो हो ड्रायव्ह करपाचें कारण कितें आहा फाल्यां तर गव्हर्मेंटाचें कितें येयलें रेगुलायज बीन करपाचें आसा जाल्यार आमचे कडेन रेकॉर्ड आसपाक जाय म्हणून आमी तें सुरू केलें तितून थोड्यांनी आपणाचे न्यू घरां बांदल्या तेचे हावस टॅक्स भरल्या सगळें केलेलें आहा पूण थोडीं भरूंक ना पूण आमी ओवरऑल सगळ्यांची मेजता आमी आतां येवपाक कारण कितें लोक पॅनीक जावपाक जाय म्हणून आमी येयल्या आमी लोकांक त्रास दिवपाक जायना आमी लोकांचे खाली घर मेजता आनी तेचेर आमी टॅक्स भरता तेंकां इन फ्युचर तेंकां बरो म्हणून इतलीच मागणी आहा सगळ्यांनी आपणाचें घर मेजपाक दिवपाचें खंय आमी जर चुकले वचपाचें जाल्यार तेंच्यांनी येवन आमचे कळोवपाचें आमच्या चीफ ऑफिसराक कळोवपाचें नाजाल्यार म्हाका कळोवपाचें आमी तेंचे येवन थंयसर मेजता मागीर with the approval of the council that आमी एक reassessment drive वरता एक्चुअली एक्टा प्रमाणे आमकां एवरी 4 वर्सांनी reassessment करपाक पावर्स आसा पूण एक जावं नाशिल्लें इतलीं वर्सां पूण आमी आज तो ड्रायव्ह स्टार्ट केल्लो आसा आनी खास करून आमी सीपीचे एज अ लायक इनिशिएट म्हणजे कोणाचें आनी हें नाका की आमचें पयलीं कितें तुमचो पयलीं कितें सो आमी सीपीचे चेअरपर्सन वॉर्डाचून आमी स्टार्ट केल्लो आसा हो रिएसेसमेंट आनी आमकां आतां जे मेळ्ळा ते 4-5 घरां म्हणजे केल्ले आसा की तांच्यांनी परत ते फक्त 300 रुपीज म्हणजे मिनिमम रेट जी आसली म्हणजे हाची नयाची घराची ती 30 रेट भरत आसा पण आतां ती घरां चेंज जाल्ली आसा आनी एक्सटेंड केल्ली आसा सो अकॉर्डिंगली आमी ते सगळे नोट करून आमी मागीर ताका नोटिसीस धाडटले की तुमी तुमचे रिवायज रेट्स तुमी पे करा तुमी उद्देश आसा की इनकम आमचे ड्यूज आसा म्युनिसिपालिटीचे ते आमकां येवपाक जाय आमी हांगा कोणाक सीपी सरान सांगिल्ले त्या हिशोबान आमी कोणाक त्रास करपाक येवना आमचे म्युनिसिपालिटी ड्यूज येवपाक जाय एज पर द रूल ते आमी घेवपाक लागून आमी आयज आयल्या आनी ह्याच माध्यमांतल्यान हांव तांकां सगळे म्हणजे कितले रहिवासी नॉट ओन्ली वॉर्ड नंबर 15 1 to वॉर्ड नंबर 25 पर्यंत जितले बी हावज ओनर्स आसा तांच्यानी सुओ मोटो एक्चुअली येवचे आनी आपल्याला घर असेसमेंट करून आमचे ड्यूज जे आसा ते भरचे येस थँक्यू चालू केलं चालू घ्या इंडियन जुगाड़ भारत माता की जय वंदे मातरम भारत माता की जय वंदे मातरम भारत माता की जय वंदे मातरम बोलो भारत माता की जय। ऐसा मत करो
नेक्स्ट बच्चों के नाम Made by Mazgon Dock in Bombay, and we are so proud to give it to the port of Mama Goa only, and therefore it was a desire for all of us also that it should stay in Vasco and not run away to Panjim. So we kept the boat here, and before anybody would realize, we fixed it here. So now I am sure it will stay here and be well looked after, because everybody in this little city of ours, Vasco, are very proud of the harbour we have, Mama Goa, and I think there's a lot of memories go down with this boat. So thank you very much, and I think this is for all of you.